गोवा पुलिसाच्या ऑफिशियल ट्विटराचेर तेंच्यांनी क्लॅरिफिकेशन मागला की कोण अशी स्पेसिफीक केस आसत जाल्यार आमचे कडेन दाखोवन दिवची म्हणून. म्हज्या आतां इनफॅक्ट आमी जेन्ना हे आतां मेमोरंडम दिवपाक आयिल्ले तेन्ना पुलीस डिपार्टमेंटांतल्यान म्हाकाय फोन आयिल्ले, particularly officer, I won't name who called me because it is investigated, कारण तेंचें इन्वेस्टिगेशन सुरू जालां आनी हांवें तांकां डेटा दिला खंय खंय हे पर्टिक्युलर गोश्टी घडल्या म्हणून. आतां लोक जे आसा ते आमकां फोन करून सांगता, कारण हो जो इशू आसा तो सामान्य मनशा कडेन निगडीत आसा. Probably it might be incidents which are there in particular police station only, पण हांवें एक 5 ते 6 पुलीस स्टेशनाची नांवां दिल्या ज्या जाग्याचेर हें घडलां आनी जें घडलां म्हणून आमकां लोकांनी सांगलां. म्हाका दिसता सकाळीं जी गजाल घडली ती गजाल घडली ती तुमच्याच एका रिपोर्टरा कडेन घडली. आतां तुमच्या मदलोच एकटो रिपोर्टर, ताजें नांव तुमकां हांव सांगता आनी प्रोबेबली कंप्लेंट is required, ताणें वचून ती दिवूय शकता. तो ताका स्वता एक्सपिरियन्स आयलें की ताजे कडल्यानूय ते पयशे मागले ते टेनंट वेरिफिकेशन करपाक. आनी जेन्ना ताणें विचारलें बाबा तुमी रिसीट इशू करता जाल्यार ती रिसीट कसली काय म्हणून करना, म्हणल्यार ताका मागीर जेन्ना तो रिपोर्टर म्हणून कळ्ळो तेन्ना ताणें सांगलें आं ना ना चल म्हणून. सो हाजो अर्थ हांव म्हजे कडेन टेनंट ना, हांव वचून ते पर्सनली दिवन हांव कंप्लेन करपाक. पिपल्स रेप्रेजेंटेटीव म्हणून, एक नागरिकांचो रेप्रेजेंटेटीव म्हणून म्हजी ड्युटी जाता की हें चल्लां हें घडटा म्हणून हांवें ट्वीट करप किंवा तें निदर्शनाक हाडप गोवा पुलिसाच्या. दोळे बंद करून जर तुमी चिंत्ता की हें घडटा तें न्हय घडना म्हणून जाल्यार then corruption will continue. It is duty of the DGP, SP J north south आसा तांची ड्युटी आसा की तांणी हें खंय घडटा तें फायंड आवट करचें. हें घडलां, लोकां कडेन घडलां. पर्टिक्युलरली जी नांवां आयिल्ली ती बेती पुलीस स्टेशनांतल्यान ज्युरिस्डिक्शनांतल्यान कॉल आयिल्लो म्हाका, साखळी आउटपोस्टाच्या ज्युरिस्डिक्शनांतल्यान कॉल आयिल्लो, म्हापसा खंय तरी कॉल आयिल्लो आनी कलांगूटचे कांय ज्युरिस्डिक्शनांतल्यान कॉल आयिल्लो, ओल्ड गोवाच्यान कॉल आयिल्लो. हे म्हाका जी म्हायती आसा ती, बाकीची ज्या जाग्यार गोंयभर हें घडटा. सो गोंयभर जर घडटा जाल्यार हातूंत भितर कोण इनवॉल्ड आसा तें फायंड आवट करचें अशें म्हाका दिसता. आनी म्हाका दिसता it's very easy to find this out. डिपार्टमेंटान घडल्या, प्रत्येक पुलीस स्टेशनार कॅमेरा आसा, CCTV check करची, कळटलें कोण खंय कितें घेता तें. Unless they say that police स्टेशनांचेर CCTV चलना म्हणून. प्रत्येक फावटी तेंच येता की जेन्ना जेन्ना क्रायम घडटा, फोंड्याय घडलो जेन्ना तो कोणाक बाबड्या त्या ट्रका पोंदा उडयल्लो, ताजें कितें जालें तें कोणाक खबर ना, पूण ताजी CCTV collect केली गेली. पूण तो तो पिसो म्हणून आनी ताका कोण नाशिल्लें म्हणून जर त्या असल्या गोश्टींचेर पालव घालता जाल्यार हें चुकीचें आसा. CCTV जर ऑपरेशनल ना सगळ्याची पुलीस स्टेशनांचेर जाल्यार प्रत्येक PIन सांगपाक जाय की आमची CCTV चलना म्हणून. CCTV घालपाचो हेतू आशिल्लो की अकावंटेबिलिटी, आनी म्हाका दिसता खुबश्या पुलीस स्टेशनाचेर चलता. ज्या ज्या पुलीस स्टेशनाचेर आउटपोस्टाचेर हांवें जें म्हणलां थंयच्यो CCTV check करच्यो आनी फायंड आवट करचें कोणाक कोणी खंय घेता तो घेता हाजे बद्दल डावटूच ना. ते कोण घेता आनी कित्याक लागून घेता तें तांणी फायंड आवट करचें. तें काम जर आमी करपाचें आसत एज अ पॉलिटिशियन जाल्यार आमकां सांगपाचें पुलीस डिपार्टमेंटान की हें आमकां कॅपेसिटी ना म्हणून हें करपाची, आमचो क्रायम ब्रांच आमचें हें सगळें फेल जालां म्हणून आनी आमी करता तें. Then we will start investigating with the help of yours. जशें पणजेन हांवें तुमचे कडेन गजाल घडटा ती उलयल्या पळय, ती गजाल आमीच सोदून काडुया आतां, कारण crime branch has failed time and again failed to do find out illegalities that is happening. फाल्यां तुमकां घेवन पणजेन जें घडटा ताजेरूय कितें तरी करया. हांव आतां कॅमेराचेर उलयना, but we'll show how policing are is failing in Goa. So you are firm on your decision? कितें म्हणटा? You are firm on your decision what you said? करचेंच पडटलें. हांवें जे जो स्टेटमेंट केला I stand by that statement. आनी जर तांकां दिसता की कंप्लेनंट म्हणून जाय then I will speak to your reporter to come with me. ताका जें घडलां तें ताणें म्हाका सकाळीं सांगलां आनी म्हाका दिसता ताणें ह्यो गजाल has been shown inform to SP or DySP if I am not mistaken. तेन्नाच मागीर आमी जेन्ना वेगवेगळ्या पुलीस स्टेशनाच्या ज्युरिस्डिक्शनांतल्यान जेन्ना कॉल आयले तेन्नाच हांवें ट्वीट केला. It is not unverified, it is verified. आतां ब्रायब घेता आसतना हांवें दिवंक ना, जी कोणें दिल्या आनी जी कोणाक मागिल्ली तांचे जर स्टेटमेंट तुमी मागपाक जाय म्हाका विचार, हांव नांवां दिता, येवनी तांकां हें करपाक. Thank you.